ताका ही भुमिका घेवचीच पडटा. बाबा सुमोनचे नेते सुद्दां जर ह्याच गादयेर आसलेले जाल्यार तांकां हेच करचें पडपाचें, हें हांव सांगता. त्यामुळे आमी जास्त ताणू नये. हो विशय खूब ताणला, हेची खूब चर्चा जाल्या. ह्या गोश्टीतसून एक गोश्ट बरी केल्या की ह्या विशयाचेर भरपूर चर्नींग जावन मातृभाशेतसून प्राथमीक शिक्षण कशें आवश्यक आसा हें जनमानसांत सगळ्यांक कळ्ळां आनी सगळ्यांनी मान्य केलां. ही हो एक शुभ संकेत आसा. ही बरी गोश्ट घडल्या. म्हणजे जेन्ना चर्नींग करून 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 मागीर अमृत जशें येता तशें हें जाल्लें आसा आनी जनतेच्या लक्षांत आयिल्लें आसा. ही गोश्ट बरी आसा. आनी त्यामुळे आमी जरी गाळी घेतल्यो, शिव्या सराप घेतल्यो, आमी आमच्याच मार्गदर्शका कडल्यान किंवा मार्गदर्शकां कडल्यान किंवा जाका आमी पितृतुल्य धरतात तांच्या कडल्यान जरी आमी अहवेलां सोंसली तरी सुद्दां जनतेत एक चर्नींग जावन एक अरे हय मातृभाशेतसून प्राथमीक तुम्ही एक गजाल म्हणटात की अल्टिमेटली जेन्ना समुद्रमंथन जाता तेन्ना कोणाक तरी विष पिवची पडटा तेन्नाच बाकीच्याक अमृत वाटपाक मेळटा. ते विष पिवपाची पाळी आज तुमचेर आयल्या पूण तुमी ती आनंदान मानून घेतल्या. आणि ते विष पिता आसतना ह्या खुर्चेर बसल्यामुळे ते विष म्हाका पचू शकता आणि ते हांव विष कित्याक पिता जाल्यार जनतेक अमृत दिवपाक मेळूंक जाय म्हणून. एक गजाल सांगात आनी हो तुमी मुद्दो काडलो म्हणून सुभाष वेलिंगकर सर अशी टिका करतात आनी म्हाका तुमी यू आर व्हेरी व्हेरी सिनियर इन गोवा BJP. तुमी एक 4 खांबे जे पयलीं उबी जाले भारतीय जनता पार्टीचे गोंया भितर तातूंतली एक खांबी तुमी आनी वेलिंगकर सर सुरवातीसान तुमचे बरोबर आशिल्ले. आज जेन्ना ते अशी टिका करतात इतली सामकी प्रक्षोभक भाशणां करतात आनी पोटतिडकीन उलयतात तुमचे विरुद्ध पर्सनली व्हेरी फ्रँकली कितें दिसता? तुम्ही सुभाष वेलिंगकर म्हटले, हांव तांकां वेलिंगकर सर म्हणटा. म्हणजे म्हजे जशे पालक आसात तांकां हांव त्या स्थानाचेर धरतां. किंबहुना पालक आनी ते एकठांय दवरले जाल्यार कदाचित म्हजी तांच्या समोर वैतिकीर मान पयली सकयल वतली. इतले हांव तांकां त्या स्थानाचेर पळयतां. भारतीय जनता पक्षांत वच आनी तुवें काम करूंक जाय. अत्यंत प्रतिकूल परिस्थिती आसा पूण ना वचूंक जाय. आनी भारतीय जनता पक्षाचें काम सुद्दां हांवें सुरू केलें हें संघाचें काम म्हणूनच सुरू केलें. तें काम करचें म्हणून फुडें धुकळणारे तेच आसात. पूण एकदां एक काम हांव करूंक लागलो की त्या कामाच्यो जबाबदाऱ्यो ह्यो म्हाका कळटल्यो. त्यो जबाबदाऱ्यो हांव समजून घेवंक लागलो आनी त्या जबाबदाऱ्याशी हांव समरस जावंक लागलो. त्यो समरस जाता आसतना यत्किंचितही म्हजी स्वयंसेवक म्हणून खंयच म्हजें डायल्युशन जाल्लें ना. पूण त्या जबाबदाऱ्याशी समरस जाता आसतना आवश्यक असणारे निर्णय घेवपाची आमकां मुभा आसूंक जाय. तेचेर कोण डिक्टेट करूं शकना. आनी आमी ओव्हरनायट हो निर्णय घेतलेलोय ना. ओवर अ पिरियड ऑफ टायम ह्या विशयाचेर चर्नींग खूब जालां. आनी म्हाका दिसता गोंय सारकें राज्य जे राज्य उर्वरीत देशाच्या तुलनेन 14 वर्सां उशिरा मुक्त जाल्लें आनी इतलें जावनूय 2 पंचवार्षिक योजना चुकोवन सुद्दां शैक्षणीक क्षेत्रांत एक वेळार आमची स्थिती अशी आसली की प्राथमीक शिक्षक सुद्दां आमकां मराठीच हातूंतसून महाराष्ट्रांतसून आनी कर्नाटकांतसून हाडचे पडत. इंग्रजी शिक्षक जावो जाल्यार आमकां केरळाक वचचें पडत. त्या राज्यांत आज शैक्षणीक दर्जो इतलो सुदारला. आरोग्य क्षेत्रांत आमी येदे पावलां उडयल्यान आमी खंयच्याच क्षेत्रांत इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत आसत आमी जो प्रगती करीत आसात त्या प्रगतीक आनी त्या प्रगतीच्या गतीक खंयच्याय अशा भावनीक विशयांनी अडचण आनी म्हाका दिसता आडमेळ आनी अपशकून जावंक जायना. हे सगळ्या सुबुद्ध नागरिकांनी म्हणजे ही भुमिका राज्याच्या मुख्यमंत्र्याचीच आसली की जाली अशें न्हय, समाजातल्या सगळ्या घटकाची आसूंक जाय. तुम्ही ह्या विशयाचेर 1 to 1 वेलिंगकर सरा कडेन बी उलयले, प्रयत्न जालो एक बिकॉज यू हॅव ग्रोन टुगेदर. तुम्ही ज्या पदाचेर पावल्यात, तुम्ही पक्ष ज्या पावण्यार आज व्हरून दवरला सगळें बरोबर जालां. अशी परिस्थिती भितर एक फोन उखलप आनी एक उलोवप
आणि एक टेन्शन डिफ्यूज करप हें अशी व्हडली कठीण न्ही पूण एक एकदां असे प्रसंग येतात तेन्ना ते करप कुस्तार जाता. सगळ्योच गजाली जाहीररित्या सांगप हें दुसरें कठीण जाता आनी अडचणीचें आसता. पूण जे कितें प्रयत्न करणे शक्य असले ते केल्यात, आजूय चालू आसात. ह्या प्रयत्नाक फळ येतलें अशें दिसता काय सरकाराक आपली भुमिका घेवन मुखार वचचें पडटलें? कम वॉट मे भारतीय भाषा सुरक्षा मंच आपलें आंदोलन चालू दवरतलो पण सरकार आपली भुमिका सोडना अशा लेवलाचेर हें पावलां आज. म्हाका खात्री आसा की ह्या प्रयत्नांक यश मेळटलें. पूण एखादो मनीस, एखादी व्यक्ती, एखादो गट, एखादो ग्रूप, एखादो विशय घेवन खूब फुडें गेल्यामुळे कदाचित फाटीं येवपाक थोडें कठिणाई जावं शकता. हांव समजूं शकता प्रत्येकाचे प्रश्न, समस्या. पण म्हाका पूर्ण खात्री आसा हाचेर तोडगो देर वील बी सीज फायर. हय आनी एक मान्य म्हणजे एकमतानच ही गजाल जातली. आनी म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन, ज्या आत्मविश्वासान आनी ज्या दूरदृश्टीन ह्या शासनान निर्णय घेतले आनी प्राथमीक शाळा मातृभाशेंतसून प्राथमीक शाळा दिवपाचो जो निर्णय घेतलो आनी तांकां पाठबळ दिवपाचे खातीर योजना केल्यो, तातूंतसून येणाऱ्या काळांत ताचो इम्पॅक्ट दिसतलो. येणाऱ्या काळात निश्चित फुडल्या 5-10 वर्षांत ताचो इम्पॅक्ट निश्चित दिसतलो. ओव्हरनायट हो शैक्षणीक क्षेत्रांतलो इम्पॅक्ट हे ओव्हरनायट दिसना, ओव्हर अ पिरियड ऑफ टायम निश्चित दिसता. तांणी पयली सभाय घेतिल्ली तुमच्या मतदारसंघाक घेतिल्ली जंय उपस्थिती सामकी भरपूर आशिल्ली आनी खंय तरी तुमचे खातीर क्रायसीस तयार करपाचो एक तांचो प्रयत्न जालो. सक्सेसफूल जालो अनसक्सेसफूल जालो म्हाका खबर ना, पण तुमी कशें पळयता हाजे कडेन? हांव अशा गोश्टीचेर कॉमेंट करपाचें टाळटां, कारण तांचे आनी म्हजें नातें हें खूब लागींचें आसा. आनी हांवें सांगलें म्हणजे पालकत्वाच्या दृश्टीन हांव तांकां तांचे कडेन पळयतां. तातूंतसून निश्चित जालें जे म्हजे राजकीय विरोधक चिंतल्ले आसात, जांकां स्वप्नां पडटात कसली आनी जे तेंच्या कडेन जे घडून येनासलें, तातूंत ताणें एक आपले हात धुवन घेवपाचो प्रयत्न केलो. त्यामुळे लक्ष्मीकांत पार्सेकाराच्या विरोधांतली सभा अशें ताणें चित्र करपाचो प्रयत्न केलो आनी तेतूर संख्या जमोवपाचे वगैरे ह्यो गोश्टी जाल्यो. त्यामुळे ताचो परिणाम म्हजेर कांय जायना, म्हजेर कांय जावचो ना, राजकीय भवितव्याचेरूय जावचो ना आनी सरकारच्या भवितव्याचेरूय जावचो ना. सर दुसरो विशय आतां रिजनल प्लॅनाचो विशय आसा जंय डेप्युटी सीएम तो हँडल करतात. पूण एक गजाल जाणवता की विशय पयलीं जावपाक जाय आशिल्लो. इलेक्शन इयरा भितर असले विशय दवरप, मागीर तालुका घेवन तांचो प्लॅन फायनल करप. गव्हर्मेंट हॅज कॉट इटसेल्फ इन अ व्हेरी catch-22 सिच्युएशन. एक गजाल निश्चित आसा की खंयचोच बरो विशय हो इलेक्शनाच्या वर्सा हाडूंक जायना. पयलीं जावपाक जाय. इलेक्शनाक इलेक्शनाच्या तुमचे वर्सा- अचिव्हमेंट्स हायलायट करपाक मेळपा जाय. बरो विशय सुद्दां इलेक्शना वर्सा जर हाडलो जाल्यार ताका Politicize जाता. गालबोट लागपाची खूब शक्यता आसता. Politicize जाता. हां. त्यामुळे म्हाका कोण अमकी एक गोश्ट जावंक जाय अशी जेन्ना कोणें सांगतात खंयच्याय गोश्टीचेर, अरे ही खूब गोश्ट बरी आसा पूण ह्या वर्सा जर आमी इंडक्ट केली जाल्यार ताका गालबोट लागतलो. देवान जर फुडले फावटी आमकां टर्म दिलो, म्हाका जेच्या खातीर म्हाका खात्री आसा, पूण इतलें आसून हांव नियतीचेर, देवाचेर, भगवंताचेर हांव विश्वास दवरतां, जाल्यार फुडल्या काळाक हें करुया मरे अशें हांव म्हणटां. हो फुडें धुकलपाक मेळना ही गजाल आसा. फुडल्या टर्माक मुख्यमंत्री तुमीच आसतले. पूण हो निर्णय जो आसा तो गोंयच्या जनतेन ठरोवप आसा. पूण हो हेच्या संदर्भांतलो जो हांव निर्णय म्हणटा, रिजनल प्लॅना संदर्भांतलो निर्णय हो खरोच फाटल्या 1-2 वर्षांत जावंक जावो आसलो. उरलो ही गजाल खरी. केन्ना केन्ना एखादी गजाल जी जड दिसता ती फुडें धुकळप आनी नव्यो बऱ्यो उपयुक्त लोकांच्या मागणीच्यो विशय घेतात आनी आमी फुडें वचत रावतात आनी तातूंत दिसता की एखादो म्हत्वाचो विशय उरता. पूण उरला ही गजाल खरी आनी आमच्या हाचेरूय जाहीरनाम्यारूय आसली गजाल ती. आमची प्रायोरिटी आसा. आमचो बाबूश म्हजो सहकारी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ताचेर सिरियस आसा आनी सिन्सियरली वावरता. ह्या दिसांनी तो विशय घेवन भायर सरता. दुसरी सर एक व्हेरी फ्रँक गजाल, खुबशीं आंदोलन जातात आनी आंदोलना भितर येता आनी तुमकां सांगतात की आमकां अशें आश्वासन दिल्लें म्हणून आमगेल्या मागणी पूर्ण मागीर ही आश्वासनां आहात ती तुमची जाहीरनाम्याकय नाशिल्लीं. ही केन्ना दिल्लीं तशी खंयच खबर ना. पूण येता आनी तुमचे मुखार आश्वासनां कोट करता आनी सांगतात की ना सर हें आमकां आश्वासन दिल्लें, आतां तुमी तें करपा जाय. तें मागीर कोणें दिवं, फाटल्या मुख्यमंत्र्यान दिवं, कोणें दिवं, आमकां दिल्लें तुमी पूर्ण करपाक जाय. हें सिच्युएशन तुमी कशें हँडल करतात? गोंय कारण तुमच्याय सरकाराचे 2 भाग जाल्यात. एक प्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आनी
एक विथ लक्ष्मीकांत पार्सेकर. गोंय खूब ल्हान आसा आनी त्यामुळे सगळ्या लोकांक दिसता की मुख्यमंत्र्यान आमचे प्रश्न सोडोवचे आनी खूब जाण मुख्यमंत्री होच मास्टर की समजतात. खंयच्याय विशयाचेर हांव अनेकदां म्हजे सहकारी मंत्री सुद्दां ताचे कडेन आयिल्ल्या मनशाक घेवन म्हजे कडेन येतात आनी मातशे हेचेर कितें तरी करुया आमी म्हणटात. कारण गोंय ल्हान आसा आनी लोकांची ही संवय पडलेली आसा. ती हांवेंच निर्माण केल्या अशी न्ही किंवा फाटल्यान परिकार बाबानूच केली अशी न्ही. ताच्या फाटल्याय मुख्यमंत्र्यांनी हेच गोश्ट जाल्ली आसले. म्हाजे कडेन आश्वासनां घेवन ना म्हाका फाटल्या मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें हें मातशें कर म्हणून. एकटाच मुख्यमंत्र्याचें सांगिनान रायट फ्रॉम प्रताप सिंग राणे, दिगंबर कामत सगळ्यांनी ना तेणें म्हाका हें सांगलेलें म्हणून सांगणारे आसात. आनी फायल काडून पळयली की हेची गजाल ही 20 वर्सां पयलीं क्लोज जाल्या हेंय कळटा. पूण नवीन मुख्यमंत्री आयलो की नव्यान घेवन येवप, एक ट्राय मारप जालें तातूंत वेळ वता. पूण तें जर कट मारलो ताका जाल्यार ताका बरें दिसना. मुख्यमंत्री म्हाका आयकून घेवंक ना म्हणटा. त्यामुळे आयकून घेवचें पडटा. आयकून घेता आसतना वेळ खूब फुकट वता आनी वेळ हो जनतेचो वेळ वता फुकट. हे राज्याचे मुख्यमंत्र्याक परवडपाचें आसना. त्यामुळे हांवें मंगळार एक दवरला ह्या गोश्टी खातीर. हांव करता तें, पण मंगळाराच्या व्यतिरिक्त म्हजे हांगा रेजिडन्स आसा, हांगा खूब जाण येतात. त्यामुळे व्यस्त खूब उरता कारण लोकांक अटेंड करपाक म्हजो जास्त वेळ वता. लास्ट प्रश्न सर, आयज 9 म्हयने उरल्यात इलेक्शनाक. तुमची कारकीर्द फाटली 1.5 वर्सां वयर चल्ल्या. एक गजाल जी आज मेरेन केली म्हूण तुमकां समाधान आसा आनी एक गजाल ताचें समाधान ना जे फुडले 9 म्हयन्या भितर कंप्लीट करपाक आवडटलें. ज्यो सगळ्यो गोश्टी केल्यो तेचें आमकां समाधान आसा. जाहीरनाम्यांत आसलेल्यो बहुतेक गोश्टी आमी केल्यो. इन स्पायट ऑफ ऑल वॉट्स वी हॅव ओवरकम द सिच्युएशन. फिनान्शियली आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर मोठ्या प्रमाणार तयार केलो. सोशल वेलफेअरच्यो अनेक योजना केवळ कागदार हाडल्यो न्हय तर आमी राबयल्यो. राजीव गांधी सांगताले की केंद्रांतसून धाडलेले 100 रुपया जनते पर्यंत किंवा त्या मनशा कडेन पावतना 15 रुपया जातात. आमच्यो यच्चावत सगळ्यो योजना ज्यो आसात, दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसात, लाडली लक्ष्मी आसात, गृह आधार आसात किंवा शेतकऱ्याची खंयची तरी सपोर्ट प्रायज दिवप आसात, दुधा वयली सपोर्ट प्रायज आसात, नुस्तेकाराक दिवपाची आसात, बोटी वयली आसात, जाळां वयली आसात, यच्चावत सगळ्यो योजना ह्यो 100% रक्कम ताच्या खात्यार पावता. म्हणजे रुपयांतले 15 पैसे पावतात ते दीस उरलेले ना. गोंयांत तरी ह्या राज्यांत सगळ्यो योजना ह्यो आमच्या सरकारच्या काळान 100% तांच्या पर्यंत पावतात. खंयची गजाल जी फुडले 9 म्हयन्याक करपाची इच्छा आसा जी अजून जालना, इच्छा आशिल्ली पण जालना? हे राज्य हें विकसनशील राज्य आसा. हे राज्य देशाच्या तुलनेन फाटीं 14 वर्सां उशिरा मुक्त जाल्लें राज्य आसा. आनी विकासाच्या बाबतींत म्हणत जाल्यार देर इज नो लिमीट. हॉरायझन फुडें जितलो फुडें वता तितलें दिसत रावता. आनी लोकांचें जीवनमान समाधानी, समृद्ध जीवनमान उच्च दर्जाचें जावचें हाच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसता. आनी तें तूं जितलो वयर घेता म्हणजे एक सुविधा निर्माण केली की तूं उंच चल्लो की ताका फुडली दिसता, तेच्या फुडली दिसता आनी कोणूच केन्ना समाधानी आसचो ना. हांव अमकी गोश्ट जाली ना म्हणून म्हाका दुख्ख मुळीच जायना. पण संदी मेळत आनीक 5 वर्सां संदी मेळटकीर आनीक 25 गोश्टी म्हाका करूंक मेळटल्यो ही हांव खात्रीपुर्वक सांगूं शकता. सर, खूब फंक्शनां आहात तरी आसतना वेळ काडलो सकाळीं आनी गोंयकारां खातीर आपली इतली मतां स्पश्टपणान मांडली आनी हो पर्स्पेक्टीव दवरलो. म्हाका दिसता हो वेगळो पर्स्पेक्टीव सरकाराचो वचप गरजेचो आशिल्लो. एका वटेच्यान एक आवाज चलता, दुसरे वटेच्यान कांय क्लॅरिटी गव्हर्मेंटाच्या लेवला वयल्यान वता तेन्ना बरेंच बॅलन्सिंग जाता. तें केलें आनी वेळ काडलो ना आमची मुलाखती. थँक्स लॉट. इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. तुम्ही आमकां ही संदी दिल्या बद्दल Thanks a lot. Our pleasure, sir. ऋणी आसा. कारण आज घटक राज्याचो दीस, त्या दिसा आमचे काही विशय जनते पर्यंत वचूंक जाय आसले. गरजेचे आज सकाळ फुडें ही संदी दिली त्यामुळे थँक्स लॉट. इट वॉज प्लेजर.